जेरेमियास 22वो आवेसो सर्वेस्परान अशें म्हळें, जुदाच्या राजनिवासांत देंवून वच आनी थंय हो संदेश दी. दाविदाच्या सिंहासनार आतां बसून आसलोल्या राजा, तूं तुजे सुबेदार आनी ह्या दारवट्यांतल्यान येती वेती तुजी पोरजां सगळीं तुमी आयकात. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, नितीन आनी प्रामाणीकपणान चलात. ओनीद भोगतल्या सगळ्यांक जुलूम करतल्यांच्या हातांतलीं सोडयात. विदेशांक अनाथांक विधवांक पिळू नाकात वो तांकां कांय वायट करूं नाकात. ह्या पवित्र जाग्यार निरअपराधी रगत वारोय नाकात. ही म्हजी आज्ञा तुमी फिकिरीन पाळशात जाल्यार दाविदाच्या सिंहासनार बसतले ते राजा रथांचेर आनी घोड्यांचेर बसून ह्या राजवाड्यांच्या दारवट्यांतल्यान प्रवेश करतले. तेच न्हय, पूण तांचे सुबेदारूय आनी तांची पोरजां. पूण तुमी ह्या म्हज्या उतरांक भेरे कान करशात जाल्यार म्हज्याच नांवान हांव सोपूत घेतां, उलयता तो सर्वेस्पर. ह्या राजवाड्याचें निसंटोन जातलें. खरेंच जुदाच्या राजाच्या निवासा विशीं सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तूं म्हाका गिलियादाच्या प्रांता सारको सोबीत लेबानोनाचे एके वैभवी तोंगशे सारको तरी पूण हांव तुजें एक वरोणें करतलो, ओसाड पडलोलें नगर करतलो. जोण एकल्याच्या हातांत आपलीं हातयारां दिवन तुजें निसंटन करूंक हांवें मनीस कुशीन काडून दवरल्यात. तुजे अदीक रसरशीत देवदार ते कापून उडयतले आनी उज्यांत घालतले. जायत्या परक्या राष्ट्रांतलो लोक ह्या शारांतल्यान वेतलो तेन्ना तीं एकामेकाक म्हणटलीं, ह्या वर्त्या शाराक सर्वेस्परान अशें कित्याक म्हूण केलें? आनी जबाब जातलो असो, कित्याक तांणी सर्वेस्पराचो आपल्या देवाचो करार सोडून दिलो आनी दुसऱ्या देवांक भोजूंक आनी तांची सेवा करूंक लागली. अनेक राजां आड बाकितां जहाजा आड मेल्ल्या मनशां खातीर रडू नाकात, तांचे खातीर विलाप करूं नाकात. दूख करतात जाल्यार देश सोडून गेला तांचे खातीर दूख करात, कित्याक म्हळ्यार तो कधीच परतून येवचो ना. आपलो खाशा देश तो आनीक कधीच पळोवंक पावचो ना. शालूम जुदाच्या राजा जोशियाचो पूत आपल्या बापाय जोशियाच्या सिंहासनार बसलोलो, पूण ताका हो देश सोडून वेचें पडलें. ताचे विशीं सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तो हांगासर केन्नाच परतून येवचो ना, पूण जंय ताका कैदी करून व्हेला थंयच तो मरतलो आनी हो देश तो आनीक केन्नाच पळोवंक पावचो ना. जोयकिमा आड जी कोण आपलें घर प्रामाणीकपणान बांदिनात, नितीन मुणसुबी करिनासतना आपल्यो माळयो बांदतात, आपणा सारकेल्या मनशांक केल्ल्या वावराची मुजरी दिनात, पूण तांचे कडचो वावर फुकट करून घेतात, तांचें कोटा कोटा. जी कोण अशें म्हणटात, हांव म्हाका एक विशाल राजमहाल बांदतलो, वयर माळयेर वाऱ्याक उक्ते आनी रूण जनेलांचे कूड बांदतलो, देवदार रुखाची फळीं घेवन तांकां कवडां करतलो आनी तांकां झगझगीत तांबडो रोंग काडटलो, तांचें कोटा कोटा. तूं अदीक रसरशीत देवदार हाडून तुजो निवास बांदताय म्हणून आपूण अदीक व्हरतो राजा म्हूण
चिंताय कितें? तुजो बापूय बरी बरी जेवणां करून दादोशी आसलो काय? पूण तो नितीन आनी प्रामाणीकपणान चल्लो आनी ताचें सगळें बरें चल्लें. तो गरिबांक आनी गरजेवंतांक नीत करून दितालो. असले चालीक मात म्हजी खरी वळख म्हणची. पूण तूं जाल्यार तुजे दोळे आनी तुजें मन फकत तुज्याच स्वार्थी आदावाचेर लावून आसाय. तूं निरपराध्यांचें रगत वारयताय, जुलूम करताय आनी पिडापीड दिताय. ह्या पासत जुदाच्या राजा जोशियाचो पूत जोयाकीम हाचे विशीं सर्वेस्पोर अशें सांगता. भोंगो म्हज्या भावाचें, म्हज्या बाबड्या भावाचें, भोंगो म्हजे भयणीचें, म्हजे बाबडे भयणीचें. असल्या उतरांनी कोणूच तांचे विशीं विलाप करचो ना. दुनिया म्हज्या राया म्हज्या, असल्याय उतरांनी कोणूच ताचे विशीं विलाप करचो ना. गाडवाक पुरूंक व्हरतात तशें ताका पुरूंक व्हरतली. ओडीत ओडीत जेरुजाल्याच्या दारवंट्यां भायर ताका उडयतली. जोहकिना आड. लेबानोनाचे घाट चडून वच आनी थंय किळोस मारून सांग, बाशानांत तुजो ताळो उबार, आभारी माथावन आरोड घाल, कित्याक सगळ्या तुमच्या मोगयांचो नाश जाल्लो आसा. तुमच्या सुखा संतोशाच्या वेळार हांव तुमचे लागीं उलयल्लों, पूण तुमी म्हळें आमी आयकुंकूच ना. भुरग्यापणार सावन अशेंच तुमी करीत आयल्यात. म्हजें उतर आयकूंक कधीच तुमी कबूल ना जाली. वारो तुमच्या सगळ्या फुडाऱ्यांक पयस पयस धांवडायतलो आनी तुमचे मोगी कैदी जावन गुलामपणाक पावतले. तुमचें खोटेपण मनांत हाडून तुमकांच केदी लॉज भोगतली. लेबानोनाक तुमी तुमचें ठिकाण केलें. देवदार रुखांचेर तुमी तुमचो घोंटेर केलो. जशी भालोंतेराक पावलोली एक बायल पिरंगोता, तशी तुमी तुमचेर आकांत येतलो तेन्ना पिरंगोत आसतल्यात. म्हज्या जिवाच्यान उलयता तो सर्वेस्पोर, अशें हांव सोपूत घेतां. जुदाच्या राजा जोयाकीमाचो पूत कोनियाक हांव सांगतां, म्हज्या उजव्या हाताची शिक्को आसलोली मुदी जाल्लोय जाल्यारूय तरी हांव तुका ओडून काडून भायर फेकतलो आसलो. तुजो जीव काडल्या शिवाय रावचेच नात. तांचे हादीन तूं थाऱ्या भियेताय. तांचे आदीन बाबिलोनियेच्या राजा नेबुकदनेझराचे आदीन, काल्देकारांचे आदीन हांव तुका करतलो. तुका आनी तुका जल्मा हाडलोले आवयक हांव दुसऱ्या देशांत निर्वाशी जावंक उडयतलो. त्या देशांत तुमी जल्मूक नासल्यात, पूण तुमी दोगांय थंय मरतल्यात. ह्या देशांत परत येवंक तुमी अंतरेकून अंतरेकतल्यात, पूण हांगा तुमी कधीच परतून पावची नात. हो कोनिया मोल नासलोल्या फुटलोल्या आयदोणा सारको मनीस. कोणाक नाका तसलें मातयेचें आयदोण. ताका आनी ताचे संस्थीक अनवळखी देशांत कित्याक म्हूण फेकून दिली? ओ पृथ्वे, ओ पृथ्वे, ओ पृथ्वे. सर्वेस्पराचें उतर आयक. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, ह्या मनशाक भुरगें बाळ नासलोलो म्हूण लेखात. ताच्या जिविताक यश मेळूंक ना, कित्याक ताचे संस्थेंतलो कोणूच दाविदाच्या सिंहासनार बसूंक पावचो ना. ओ जुदाच्या प्रांतांत नव्यान राज चलोवचोच ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.